Welcome back to Incoa News. The no confidence motion table against Dekarpal Davalli Sarpanch Minino Kullaso collapsed on Tuesday after 6 Panch members who had initiated the motion failed to attend the crucial voting. Their absence led to a lack of quorum, resulting in the motion's failure and allowing Kullaso to continue as Sarpanch. हांव पयलीं फावटीर सगळ्यांक हें म्हणटा आमच्या मेंबरांक म्हजे जे सपोर्टींग तांकां सगळ्यांक आनी जे ऑपोजिशनार तांकांय धन्यवाद करता कित्याक तांणी होच एकवट दाखयलो आमचे मदें असो एकवट उरचो आनी अशी उरलेली वर्सां 1.5 वर्सां 2 वर्सां उरल्या की पंचायत बरे भाशेन लोकांची कामां करूं लोकांची आमचे एसटी समाजाच्या लोकांची उरलेली कामां सगळीं काबार करपाक आनी जाता तितले आमी प्रयत्न करतले एकठांय मेळून आनी आमचे मदें एक हें दिसलें म्हाका आमच्या मेंबरांमध्ये एकवट आसा जो आमी पळयलो एकवटा लागून हे आयज सगळें घडलें जो एकवट नासलो ना जायनातलें सो त्यांनी तांकां हांव अभिनंदन करता सगळ्यांक ताणें म्हाका बरें आनी एट प्रेझेंट मोशनाचेर म्हाका दोगूय जागी डिप्युटी सरपंच जाल्लेले चेअर करपाक आनी ताचो एकटो कोण हेर कोण नासले हिंगा सो मोस्ट ऑफली आज आमी मिलिनाक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा की काय आमचो साईश बाबान की एक मोशन हाडिल्लो साईश आनी आमचे विधी वरक ताणी तांकां सायन मारून मोशन हाडिल्लें की तेजे कडेन मेजॉरिटी ना म्हणून विदिन द 2 hours साईश कसो सांगपाक शकता की तेजे कडेन मेजॉरिटी ना म्हणून